हॅलो, गुड मॉर्निंग कुवेट. आज सकाळी पळोवपाक शकतात हांगा सगळे हे जाल्ले आहा, ढग आयिल्ले आहा आनी क्लायमेट भरपूर चेंज जाला. आयज पळोवपाक शकता तुमी. आयज थोडो पावस बी पडलो दिसता रातीन. पळोवपाक सकयल पळय कितले वोले जाल्ले आहा. पावस तितलो हो पडलो ना, पूण पावस थोडो राती पडलो आहा. कित्याक सांग, हांगा जमीन सगळी मातशी खूब कडेन ओली जाल्ली आहा आनी सामकी वयर सावन ढग सावन भरले आहा. वयर पळोवपाक शकता तुमी. आनी आयज हो ब्लॉग कसो दिसलो तुमकां नक्की कमेंट करून सांगा. कित्याक सांग, आयज बरेच तरेन क्लायमेट चेंज जाला. कुवेट पावसाची सामकी शक्यता आहा, सामकी म्हळ्यार सामकी. आयज पावस पडल्यार चडूच पावस पडटलो दिसता. आनी भायर सावन इतलें बरें दिसता, कोल्ड सारकें बरें सावन बेस्ट दिसता. आतां तुमकां दाखयता फाटल्यान बॅक कॅमेरा करून. सद्या गाडी मातशी पयलीं स्टार्ट मारून दवरता, कित्याक गाडी बी गरम जावपा पडटा न्हू मातशी. तेन्ना गाडी मातशी बेगीन स्टार्ट मारपा पडटा. आनी तितली अशी कोल्ड ना, कित्याक सांग हांवें जॅकेट बी घातलें ना. जॅकेट हाडली बी ना. जॅकेट रुमा आहा, कॅप बी घातली ना. तितली कोल्ड ना. दाखयता तुमकां आतां असो गाडी भायर काडटा न्हू, तेन्ना वता तेन्ना दाखयता हांव. ओके, तर तुमी पळोवपाक शकता हे रस्त्याचे कितले फॉगी जाल्ले आहा ते. आनी सगळी फुडली बिल्डींग सुद्दां दिश्टी पडना आयज. इतले सामके फॉगी जाल्ले आहा. आनी हेज्याक चड जाता, थंडी बी इतकी आसता. बाप रे बाप, भरपूर थंडी आसता. पूण ह्या वर्सा इतकी लेट थंडी जाला कितें म्हूण कांयच कळप ना आमकां. एन्जॉयमेंट क्रिसमस म्हळ्यार भरपूर थंडी आसताली. लास्ट इयर बी भरपूर 25 भरपूर थंडी. जॅकेट तुमकां कंपल्सरी आमकां घालचें पडटालें. तर ह्या वर्सा कितें थंडी ना म्हूण कांय कळना. पूण आतां मातशें क्लायमेट चेंज जावपा लागलें आहा. आनी रस्त्यार तुमी पळोवपाक शकता हे उदक जाल्लें आहा हे सायडीन. म्हळ्यार राती पावस पडलो आहा दिसता हांगा. आनी थोडें उदक म्हाका दिसता गार्डनांतल्यान बी येयलें आहा खूब कडेन अशें दिसता ते सायडीसान. तें सोड खबरे. आनी पूण भायल्या क्लायमेटा एन्जॉय करया. कितें सॉलीड दिसता आज. बरें सामकें एक अशें मनाली जावं ते सायडीन काश्मीर उटी ते सायडीन गेल्या सारकें दिसता. लायटी अजून पेटोवची पडटा. लायट जाले कितले हांगा टायम 6 जावन बी गेली, 6:30 जाली पळय हांगा. अजून लायटी पेटयल्ले आहा थोड्या गाडये. रस्त्यार बी अजून पण लायटी आहा. पळयात तुमी इतली हे आसा कोल्ड अशें आनी चेंज जावपा आयिल्लें वेदर सारकें. चल मागीर आमी दनपारची ड्युटी पळया. आतां जाल्यार आमी या पयलीं गाडी धुवपा आहा म्हाका. 4 गाडी धुवपाचे आहा. सो वयता पयलीं आनी काम पयलीं करपा. जाल्यार आतां लागले आहा वाटे. सकाळचे सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. तर पळया आतां हांव जस्ट येवन ब्रेकफास्ट करपा बसला. हेजे सँडवीच पळय, हे कबूस रोटी विटाची. आनी हेतून हांवें टमॅटो आनी कॅप्सिकम आनी पोटेटो चिप्स घालून आतां ब्रेकफास्ट करपाक 2 हे केल्ले आहा. दाखयता तुमकां आतां हांव 2 केल्ले सँडवीच केला हांवें. पळय सँडवीच. ती सँडवीच हांव घेवन बसला च्या पिवपाक आनी ब्लॅक टी बरोबर. ब्लॅक टी आतां दोनूय पिता. मागीर मेळटा, मागीर जामिया वचपा सामान हाडपाक. तेन्ना हांव मेळटा जामिया. सद्या च्या पिवन ब्रेकफास्ट करून घेता हांव पयलीं. ओके, चलया मागीर मेळटा. तर आतां हांव जमिया येयला. आनी पार्कींग बरी आसली पळय मरे. बेस्ट मेळटा आसली पार्कींग. आसूं पयस आहा पार्कींग. जमिया येयला सामान घेवपाक. सामान घेता जमिया आनी मागीर मेळटा परत सामान. आतां कितें घेवपा तें पळयता हांव. कितें दिलें तें ऑर्डर म्हाका. तर जमिया पावला हांव. सामान कितें आहा तें पळयता घेवपाक. कितें जाय तें मागीर तुमकां मेळटा. पयलीं सामान घेता तुमी. इतलो असो जमिया आहा. जमिया म्हळ्यार सामान थोडेशें. आतां घेवन जालें. आतां हांव हेच्या कावंटराचेर. हांगा कावंटर आहा. कावंटराचेर वचून बील मारपाचें आनी मागीर घरा वचपाचें. बरें पळया. आतां शॉपिंग करून भायर सरलो आहा. पळय ती शॉपिंग ही पळय. इतकी शॉपिंग आहा, चड ना पूण 7 केडी 1400 7 केडी 14 1800 समथींग. इतलेशें सामान. वॉशिंग पावडर आनी हे ते बारीक स्ट्रॉबेरी बिबेरी म्हळ्यार 1700 समथींग जाली शॉपिंग. पळय इतली म्हारग जाल्ले हांगा बी. कुवेटाचो बी म्हारगाय वाडल्या. ओके, चला गाडयेंत फुडें मेळया.
मागीर आनी कितें आसता ती ड्युटी गाडी पार्किंगात वयता गाडी पार्किंग आहा चल या आमी पयलीं गाडी सामान दवरया जस्ट आतां हांव सामान दिवन घर पावलो आतां हांव आनी एक अर्द वरान जेवपाचो म्हळ्यार आतां जेवपा अर्द वर समथींग आहा आतां जेवपा आमकां सर सगळें सामान बी दिलें आयची ड्युटी हांगा काबार जाली आनी सकाळसान जी आज एक्टिविटी आसली काम आसलें तितलें केलें हांवें आनी दनपार मागीर आफ्टरनून जितलें काम आहा तें बी आसतलें पूण हांव तें ब्लॉग करना कित्याक तें ब्लॉग व्हड जातलो हो आनी आतां जाली पळय 11:30 11:30 सो हो ब्लॉग हांगाच एंड करता हो ब्लॉग कसो तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करा सबस्क्रायब करा आनी शेअर करा इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करा आनी फेसबुकाचेर फॉलो करा अशें तुमकां नेक्स्ट ब्लॉग पळोवपाक मेळटले चल तर मेळुया दुसरे ब्लॉगा आमी